नमस्ते, माझं नाव रवी हेगडे. आजचे दिवस नागरपंचमी म्हणून आम्ही सगळे मनायता. अशें करून ह्या 4 वर्षाच्या उपरांत आमच्या हांगा स्मार्ट सिटीचो रस्तो बंद जाल्लो आसा म्हणून ह्या वर्सा लोकांक कळ्ळें आसा की रस्तो बंद जाला म्हणून. आनी नागपंचमीचो आमी मनायता. सकाळी हांगा 8 वाजेपर्यंत अभिषेक सुरू जाल्ले आसा. दनपार प्रसंग अभिषेक आसताले. म्हाका वैशिश्ट्य सांगा नागपंचमीचे. पळय, नागपंचमी म्हणल्यार नागदेव संबंधाचो एक अनुष्ठान, एक व्रत आसा नागपंचमीचें. आतां म्हणजे केन्ना चातुर्मास जेन्ना सुरू जाता न्ही, तशेंच एक चातुर्मासा पर्यंत एक व्रताच्यो प्रारंभ जाता. तशेंच आतां नागपंचमी आसतलो, मागीर ताजे उपरांत मागीर गणेश चतुर्थी आसतली. अशी व्रताच्यो एक आमचो अनुष्ठान सुरू जाता. म्हणून आज दिवसांनी नागपंचमी मनयता. नागदेवाक आमी हांगा लायो आनी अभिषेक, पंचामृत अभिषेक, सप्तसुक्त करूंक अभिषेक आनी शिवकवच करूंक अभिषेक सगळे हांगा करता. चालू आसा अभिषेक. आता सगळ्यांक मागता की नागदेवाचो संपूर्ण अनुग्रह आशिर्वाद आसूं.